सो हॅलो गायज, तुमच्या मुखार न्यू ब्लॉग घेवन येता. सो खूब दिसांनी ब्लॉगिंग करूं नाशिल्ली आनी पळय आमचो फाटल्यान बसला बोटा आनी खूब दिसांनी ब्लॉग घेवन येता. वर्स जावपा येयलें सद्याक कामाक लागून मातशे बिजी आसले. सो आतां आमी सद्याक वयता गाडी वॉश करपाक. सो रिजन कांय नाशिल्लें, अशेंच गाडी धुवपाक चुकोल लागलो म्हणून आतां बाळ्ळे वयता आमी. तर पळय पळोवपाक शकता गाडी बीन रेडी, सगळें रेडी. आनी आपलें हें लोकेशन खंय तें तुमी मातशें कॉमेंट करून सांगा. तर बारीक बारीक पावस येवपाक लागला आनी हांगासर पळोवपाक शकता बारीक बारीक पावस पडटा. तर हांगासर पळोवपाक शकता आमी पावल्ले आसा. तर तुम्ही पळोवपाक शकता गाडी धुवन जाल्ली आसा. वक्रांत तर हांगासर गाडी धुवन जाल्ली आसा आनी पळय आतां पॉलिश मारता. फायनली आमी वचून येयल्ले आसा आनी हे पळय सद्याक आमी पावल्ले आसा. पळोवंक शकता